बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. आणि खोल गावात या दिमासनेच्या मिसा भेटेत वाटो घेऊन जाऊन द्या. आयचे ह्या सेवा धोरणाचो विषय वचात वावरांतल्यान आनी मोग सेवेच्या कोडण्यांतल्यान शुभ वर्तमान बोलतात म्हूण उलोव करतात. कोलकाताची बाकीमोन तेरेसा, जिका मदर तेरेसा म्हणटात, ती अशें म्हणटा, Not all of us can do great things, but we can do small things with great love. म्हणजे सगळी आमी व्हड वस्तू करूंक शकना, पूण आमी ल्हान वस्तू व्हडा मोगान करूं येता. कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळ्यांची सेवा मोगान करून पयलीं दुसऱ्यांच्या गरजा वो अडचण्यांक उक्ती आसूंक जाय. बेगलोचार पयसावंक जाय. सगळ्यांक एक सारकी वागूंक जाय आनी सगळ्या सोडेन दोयाल जावंक जाय. दोया मोग आनी सेवे चाकणेच्या कोडण्यांनी जिवन शुभ वर्तमान पडोवन देवाचें राज बांदून पावता. तर भलायकी केंद्र वो प्रायमरी हेल्थ सेंटराच्या ह्या दिवासनेच्या मिसा भेटेन वांटो घेताना ह्या केंद्रान वावुरतल्यांनी आनी सेवा घेवंक येतल्यांनी आपली जबाबदाऱ्यो ओळखून वावरांतल्यान आनी मोग कोडण्यांनी वागून निस्वार्थीपण सेवा चाकरी करून शुभ वर्तमानाची परवडणा जावन आमकां आनी समेस्तांक देवा लागीं कृपा मागुया. म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणीनो, आमी ह्या आदवेंताच्या वो क्रिस्तेण्याच्या काळान आमी आसा आनी थोड्याच दिसांनी 3 दिसांनी आमच्यान म्हणूं येता आमी नातालांची ओ जेजूच्या जल्माची परब आमी समारंभतल्या आनी परबेक ह्या दिसांनी आमची ओतमीक तयारी आमी कोत्ता. नातालांची परब म्हणल्यार देवाच्या व्हड मोगाची परब, जो देव सर्ग सोडून आमचे मोदें मनशा सैमान आयलो. देवाचो मोग मनशांक वांटूंक आनी मनशांक मोगान चलूंक शिकोवंक. हें मनान धरून आयच्या ह्या सेवा धर्माक आमी हो अर्थाबरीत विशय विचून काडलेलो आसा. वसात वावरांतल्यान आनी मोग सेवेच्या कोन्यांतल्यान शिव वर्तमान पुरगटात. आयची वाचपाय आमकां ह्याच मोगाची खबर करतात. कोण परी आमच्या जिवितान आमी एकामेकाच्या हुस्क्यान जियोंक जाय. कोण परी आमी एकामेकाक मोगाची सेवा आमी दिवंक जाय. तर आमच्या ह्या केंद्रान, ह्या भलायकी केंद्रान जी आमी वावुरता, ह्या आमच्या सेवे वरवीं देवाचो मोग मनशांक आमी वांटूंक, ह्या मोगा सेवेंतल्यान एके भाशेन देवाचो मोग आमचे मोदें आमी आजीर करूंक आमकां देवाची कृपा ह्या मिसांत मागून घेवया. आनी ही आमची समोरमणी देवाक मानता तसली जावं. पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी बीन ओडकून घेवया. कधी करून घोडेक जायते पावणी आमची सेवा दितना आमी घोडेक फावो त्या मोनान फावो त्या काळजान आमी दिवंक ना. घोडेक आमी शाळमोळायेन आळसायेन वो गुणगुणोवन घोडेक जायते पावणी आमची सेवा दिल्या असल्या आनी दुसऱ्याय चुकींची आमी दूख धरून सर्वेक देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागूंक आतां तयार जावया. आनी देवाची काकलुती कुलो मारून सगळीं बारबर म्हणुया. हांव पातकी सरपविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान शिंतून आनी तोंडान उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवित्र देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक.
Sumia Kakluzkor, Krista Kakluzkor, Sumia Kakluzkor. Prartuya. सर्वेस्परा तुझे पोरजेची मागणी दोयेन आयक. आमच्या मनशा स्वयं घेवन येता ते तुझे एकल्यास पुताच्या जल्माक लागून आमी संत हसताव. तो वैभवान येतलो तेन्ना सासणाच्या जिविताचें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागताव. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. आमेन. गितांतलें गीत ह्या पुस्तका वेलें वाचप. हो म्हज्या मोगयाचो ताळो. म्हजो मोगी पर्वत उतरून कसो येता तो पळय. पळय पर्वता वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वेल्यान धांवून तो येता. म्हजो मोगी पुरुश मेरवा सारको वो ताच्या पोरा सारको. पळय तो आमचे दुर्गा फाटल्यान उबो रावला. जनेलांतल्यान तो भितर नदर मारता. बुरकांतल्यान चोरयांक दोळो मारता. म्हजो मोगी उलोवंक लागला. तो म्हाका म्हणटा, यो गो म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरे. कित्याक पळय हिंवाळो येवन गेलो, पावसाळो सोंपलो. पृथ्वीर फुलां दिसून लागलीं. खुशाल गितांचो वेळ पावलो. आमच्या देसान कोंड्याचो साद आयकूंक येता. रुमडीचीं फळां पिकूंक पावल्यांत आनी फुलवून दाग वेली आपलो पोरमोळ विस्तारता. यो गो म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरे ये. खोडपांच्या वेरांनी आनी दोंगराच्या पाळसणांनी लिपून रावतल्या म्हज्या पारव्या, तुजें तोंड म्हाका दाखय. तुजो ताळो म्हाका आयकोसो कर. कित्याक गोड गोड तुजो ताळो आनी सुंदर तुजें तोंड. देवाचें उतोरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. सगळीं म्हणुया, बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. सितार वाजोवन सर्वेस्पराक दिनवासाक 10 तारांची किन्नोरी धरून ताका सोदगितां गायात. ताच्या मानाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळे तुमचे इकमोतीन 17 गायनांनी ताची वाखाणी करात. जबाब, बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. सर्वेस्पराची मांडवळ सासणाची ताच्या काळजाचे ओंत्रेक संस्थीचे संस्थेक तोपतात. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजा बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. जबाब, बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताच्याच सवें काळजाक संतोश भोगता. ताचे पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब, बऱ्या मनशानो नवें गीत रचून गायात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. आमचे मोदें देव तूं आमचो राजा आनी सुमूद दिनार. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमची सोडवण करूंक घे.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचे रस्त्या एका शारांत दौडवडान गेली आनी जाकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, अस्तुऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे खुशीचें फळ. आनी म्हज्या सुमयाची आवय म्हजी सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली. आनी तुवें स्वत मानलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमानी. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माच्या सुरवातीच्या उतरांनी हीं उतरां आमी आयकल्यांत जी मदर टेरेसान उचारलेलीं. नॉट ऑल ऑफ अस कॅन डू ग्रेट थिंग्स, बट वी कॅन डू स्मॉल थिंग्स विथ ग्रेट लव. म्हणजे सगळीं आमी व्हड वस्तू करूंक शकना, पूण आमी ल्हान वस्तू व्हडा मोगान करूं येता. हीं उतरां हांव नियाळटना मदर टेरेसाच्याच जिवितांतली एक घडणी तुमचे मुखार हांव दवरूंक सोदतां. अशें घडलें खंय मदर टेरेसा जेन्ना तिका नोबल पीस प्रायज मेळ्ळो आनी हो पीस प्रायज घेवन ती आपल्या मदर हावस इन कोलकाता हांगासर ती परत आयली. त्या सांजेच्या वेळार खंय तिच्या घराची बेल वाजली आनी कोण आयला काय म्हूण पळोवंक ती खंय घराच्या दाराशी दार उगडलें. पळयल्यार थंयसर भायर एकलो खोडकार आसलो, एक लेपर आसलो जो सगळोच खोडकोडटालो. हिवाळ्याचो काळ तो म्हणटच तो खोडकोडटालो. म्हणटा मदर टेरेसा ताका ताचें नदर मारलें, ताका विचारलें, तुका कितें जाय? तुका पांगरूंक जाय, न्हेसूंक जाय, जेवण खाण जाय? कित्याक तो सगळोच खोडकोडटालो तें पळोवन तिका दिसलें घोडेक ताका कामरूंक कसलें ताका न्हेसपाची गरज आसा वा जेवणाची गरज आसा. आनी तेन्ना ह्या खोडकारान आपल्या हातान आशिल्ली भिकेची कुट्टी मदर टेरेसाक दाखयली आनी ताणें अशें म्हणलें, मदर, हांवें आयकलां तुका एक व्हडलो प्रायज मेळ्ळा म्हणून. म्हाकाय दिसलें तुका एक म्हजें दान दिवंक, एक मोगाचें दान तुका दिवंक. आनी ह्याच पासत हांवें चिंतलें आयज म्हाका जें कितें भिकेक पडटलें, म्हजे कोट्टेन पडटलें, तें हांव तुका हाडून दितलो. आनी आयज हांवें भीक मागून हें पळय म्हजें दान हांव तुका घेवन आयलें. मदर टेरेसाक ह्या मनशाचें कौतूक ताका दिसलें. एडमायर्ड दीस जेस्चर ऑफ लव, ऑफ जेनरॉसिटी ऑन द पार्ट ऑफ दीस लेपर. आनी तिणें व्हडे खोशयेन उपकारी काळजान हें दान ह्या गरीब मनशाचें, ह्या खोडकाराचें तिणें मानून घेतलें. ह्या कोट्टेन फकत 12 आणे आसले, 75 पैसे. पूण ह्या मनशाचें दान घोडेक ल्हान जायत, पूण ह्या दानांतल्यान ताचें काळीज कितलें व्हड तें ह्या खोडकारान दाखोळ केलें. द गिफ्ट मे बी व्हेरी स्मॉल, बट द जेस्चर ऑफ दॅट गिफ्ट शोज हाव बीग, हाव लार्ज हार्टेड वॉज दीस लेबर. मदर टेरेसान हे 12 आणे तिणें आपल्या मेजाचेर मोरो पासून तिणें दवरले उगडास करूंक ह्या मनशाचो, जाणें कांयच नासलेल्यांतल्यान पासून आपल्या लागीं घडटा तें ताणें ह्या मदर टेरेसाक ताणें भेटयलें. मोगाच्या इस्तानो, वी कॅन डू ग्रेट स्मॉल थिंग्स विथ ग्रेट लव. ल्हान ल्हान वस्तू जे आमी करता ते आमी मोगान करूं येता. आनी नातालाची परब म्हणल्यार देवाच्या मोगाची परब. आनी आयची वाचपां आमकां असल्याच देवाच्या मोगाचो थाव आमकां दिता. आयचें पयलें वाचप आमी गितांतलें गीत ह्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां. तुमी जाणात आदल्या तेंपार आमची हिंदी मुवीज आसल्यो, तातूंत जायते फावटी 2 लवर्स, 2 मोगयां पयस जावन धांवून येतात ते आमकां दाखोळ कोत्ताले.
आनी जायते फावटी दीस मुवमेंट वॉज व्हेरी स्लो मोशनान दोग मोगयां धांवून येतात ते दाखोड कोत्ता आनी मागीर शेकी लागीं पावून मागीर ती एकामेकाक वेंग मारतात हो एके भाशेन धांवन येवप मातशें वाडयतात टेक्स अ लॉंग टायम एके भाशेन टू क्रिएट दॅट एक्सायटमेंट ऑफ टू लवर्स कमिंग टू मीट वन अनदर हे आमी आदल्या हिंदीची चलचित्रांनी आमी जायते फावटी पळयलां आसतलें असलोच देखावो आयचें पयलें वाचप आमच्या मुखार दवरता टू लवर्स कमिंग टू मीट वन अनदर म्हजो मोगी दोंगरा वयल्यान चलून येता अशें आमी ह्या वाचपान आमी आयकलां पडे पर्वतां वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वयल्यान धांवून येता म्हजो मोगी पुरुश मेरवा सारको वो ताच्या पोरा सारको पडे तो आमच्या दुर्गा पाटल्यान उबो रावला एके भाशेन आयचें वाचप आमकां हो एक्सायटमेंट कसो आमकां नातालांची पोरबीक लागीं पावता तितलो आमकां एके भाशेन हाडटा जंय देव मनीस जावन आमचे भेटेक येता आनी आमी एके भाशेन देवाक मेळूंक वेता गॉड कम्स टू मीट अस एंड वी गो टू मीट गॉड इन दीस इन्कार्नेशन देव मनीस जावन ह्या संवसारान आयला जाल्यार आमकां भेटूंक आमचे मदें रावूंक आमकां देवाचो मोग वांटूंक हो गूड बाबडीनो नातालांच्या पोरबी सुमयार आमी सुमरुमता जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानान आमी आनीक दोगां मनशांची खबर आमी आयकल्या दोगां वस्तुऱ्यांची खबर आमी आयकल्या आमची भाग्यवंत आंखवार मारिया आनी एलिझाबेथ तिची सोयरी एलिझाबेथ जेन्ना भाग्यवंत आंखवार मारीक दुता वरवीं खबर मेवता की एलिझाबेथ गोरवेस आसा 6व्या म्हयन्याची आसा त्या वेळार आमची भाग्यवंत आंखवार मारिया कितें कोत्ता आपली गरज विसरता आपल्याक विसरता आनी आपले सोयरी एलिझाबेथीक सेवा दिवंक ती दोडवडान वेता टू विमन कॅरिंग चायल्ड इन देयर वूम मीट इच अदर ही आमकां हो देखावो आयचें शिव वर्तमान आमकां दवरता आमी जाणाव भाग्यवंत आंखवार मारिया एक तरणाटें चेडूं आसलें आनी एलिझाबेथ जाणटे पिरायेर पावलेली जाणटे पिरायेर तिका एका पुताचो गोर्भ सांबाळलेली म्हणटच टू पीपल अ यंग एंड अ ओल्ड एन एजड एलिझाबेथ एंड अ यंग मेरी मीटिंग वन अनदर मागाचे बाबडीनो एके भाशेन मारिया तर आपले सोयरी एलिझाबेथीक भेट दिवंक गेली जाल्यार कित्याक आसत तिका मोगाची सेवा दिवंक आनी त्याच बरोबर एलिझाबेथी कडसून शिकूंक हाव टू बी अ गूड मदर कित्याक एलिझाबेथ जायत्या वर्सांची जायतो अणभव तिका आसलो जाणवायेन बोलली हे बसत तरणाटे मारिया एलिझाबेथी कडसून शी रिसिव्स द विजडम टू बी अ गूड मदर दुसरे वाटेन एलिझाबेथीक मारियेची गरज आसा कित्याक मारिया एक तरणाटे म्हणल्यार देर इज एनर्जी देर इज स्ट्रेंथ एके भाशेन मारियेचो आदार तिका मेवता ताची जाणटी पिरायेर तिका भुरगें जल्मूचें आसा असल्या वेळार मारिया तिका आपलो आदार मोगाची सेवा दिता काय बरो देखावो आयचें शिव वर्तमान आमकां दवरता कोण परी आमी एकामेकाच्या सांगाता आमी चलूंक जाय वी हॅव टू वॉक विथ वन अनदर होल्डिंग इच अदर्स हँड्स द यंग एंड द ओल्ड भुरगीं तरणाटीं वाडलोलीं जाणटीं सगळीं आमी बाराबर चलूंक जाय हे आमचो पाप साहेब आमकां उगडास कोत्ता दॅट वी आर अ सिनडल चर्च वॉकिंग टुगेदर आनी एकामेकाक आमी जायते भासांनी आमी आदार करूं येता द यंग कॅन be like a shoulder for the old, the strength, the courage for the old can be the wisdom for the young. हे भाशेन आमी एकामेकाक आमी मोगाची सेवा आमी दिवं येता तर मोगाचे दिसानो ह्या भलायकेच्या केंद्रांत आमी सगळीं हांगासर जीं वावुरता आयज ह्या दिनवासनेच्या मिसान वांटो घेतना पयले सुवातेर देवाक आमी आर्गां दिवया आमकां देवान बळ दिलां आमकां देवान शक्ती दिल्या आमकां भलायकी दिल्या आमच्या दुयेंतीच्या भावा भयणांची सेवा करूंक जी पिडेवंत भाव भयणां हांगासर येतात तांकां मोगाची सेवा दिवंक आमकां देवान तांक आनी गोठाय दिल्या पासत आमी देवाक आर्गां दिवया आनी ही सेवा आमची चालू दवरूंक देवाचो आदार आमकां मागुया जे भाशेन होयचो विशय आमकां उगडास कोत्ता वचात वावरांतल्यान आनी मोगा सेवेच्या कोन्यांतल्यान शिव वर्तमान परगटात आमच्यान शिव वर्तमान आमच्या मोगा सेवेंतल्यान वावरांतल्यान आमी परगटूं येतात ज्या वरवीं आमचे सेवेंतल्यान देवाचो मोग मनशाक परगट जातलो
मनशां हांगासर येता ती देवाचो मोग अणभवतली आनी ती वचून बरी जावन आपलो देवाचो मोग दुसऱ्यांक परगट करतली, दुसऱ्यांक ह्या मोगाची गवायकी दितली. असलो अणभव आमकां सगल्यांक फावो जावंक ह्या मिसान देवाची कृपा, देवाचो आशिर्वाद आमचेर एक एकल्याचेर मागुया. आतां आमी सगळीं उबी रावया आनी आमचे आवंडे आमचे ओत्रेक देवाक उबारतना आमी आमच्या वावरांतल्यान मोगा सेवेंतल्यान सेवेच्या कुन्यांतल्यान शिवर्तमान परगटूंक देवाचो आदार ह्या वेळार थोडी आमची मागणी देवा मुखार घालून आमी मागुया. तुमचे मोदें व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. आमचो पाप साहेब कार्डिनाल बिस्मू आनी सगल्या याज्ञिकांनी जेजूच्या फुडारीपणाच्या ओतम्यान बरोवन कसलोच अंतोर करिनासतना पोरचेची निस्वार्थीची सेवा चाकरी करून आपल्या जिवितांत देवाचे आसने अणभवून तांकां बापाचो आदार मागुया. थंय सानोस आनी कीड ते खावन इबाड कोत्तात आनी चोर फोडटात आनी चोरून वतात. गिरेस्काय, व्हडपण, बोलिश्ट आनी पदवे खातीर झगड्या झुजांनी भोल्लल्या संवसारांत शांती विस्तारूंक मागुया. दर देशाच्या आनी अंतरराष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी मनशाचेर संकोश्ट मरण पिडा कोश्ट हाडटली झगडी झुजांनी बंधन करून देवाच्या रोसण्याचो सांबाळ करच्याक आनी शांती समाधानांत एकवट एकचारान उपरासतल्या तोट्यांक फुडें करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. तशेंच पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी आनी अधिकार दिलो. आमच्या भलायकी केंद्रांक वो प्रायमरी हेल्थ सेंटराक आमच्या कुटुंबांक आनी समाजाक दयाळायेचे आनी उदारपणाचे काळीज मोन मागुया. ह्या वरवीं आमचे भलायकी केंद्रांत सेवा घेवंक येतल्यांची दुखी खोंती हाल उपद्रे समजूंक आनी घोडटा तो आदार सहकार दिवन मोगा सेवेच्या कोन्यांतल्यान भावार्थान आनी बोरवाशान भरलेली जावन शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. कोणाक म्हज्या पाटल्यान येवची खोशी आसा जायत तांणी आपलेच खोशेची वाट सोडची. ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतल्या आमकां सोमेस्तांनी जिविताचे दर एके परिस्थितीक पिडेवंतांक निराशीपणाक आनी अडचण्यांक भावार्थान देवाचे आसण्या वरवीं आनी देवाचे कृपेन आनी बळान फुडो करूंक आमच्या वावराचे सुवातेर कुटुंबांत आनी समाजांत बरेपणाचे परगटणार जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जो कोण आपल्या भावाचो मोग कोत्ता तो उजवाडांत जियेता. आयची ह्या भलायकी केंद्राच्या दिनवासनीची मिसा भेटेक अंतर्भरीत करूंक केंद्राचो वडील व दोतोर नर्सी आनी स्टाफान वावर केला आनी आदार सहकार दिला.
जेजू भाशेन पिडेवंत आनी गरजेवंताच्या हुस्केन बोल्लोली वागणूक ह्या केंद्रांत वावुरतोल्याची जावंक तशेंच तांकां सोर बरेपणान भरून आनी वायट विघ्नांतली पिडेशिडेंतली राखूंक बरी भलायकी फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सुर्गींचे मोगळ बापा, पावाडतान आनी विस्वासान केल्ल्या ह्या आमच्या मागण्याची तुजी दोळ लिस्ट घाल आनी ह्या भलायकी केंद्रान आमी वावुरतां आमचे सगळ्यांची तुजो आशिर्वाद घालून आमचे सेवेंतल्यान तुज्या मोगा सेवेचे उपकार आमी जावंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. केक, फुलां, फळां आनी वखदां. केक, फुलां, फळां खुणायतात आमच्या जिविताची खुशालकाय, सूख, संतोश आनी बरेपण. तशेंच वखदां जावन आसा आमच्या ओस्कोत कुडी पेकोवणी. ह्या खुणा पोरी भलायकी केंद्रांत वो समाजान वावर करतल्यांचें जिवीत जावन आसा. देवा पेल्याच्या मोगान आनी निस्वार्थी सेवेंतल्यान जबाबदारी पाळूंक वावुरतना साबार तरेच्या कुडी ओतम्याचे कोश्ट भोगचे पडटात. पूण असल्या वावराड्यांक खरी काळजान मनाची खुशालकाय, सूख, संतोश आनी बरेपणाचो मुकूट फावो जाता. तर देवाचो आनी मनशाचो एक सारको मोग करूंक आनी सेवा करून आमचे वावराचे आपोवणे हे भलायके केंद्रांत आनी भोवतेन जिवंक आदार मागून ह्यो खुणा बापा तुका भेटयता. उंडो आनी सोरो. सर्गीच्या बापा, जिविताच्या सगळ्या गणितांनी तुका चिकटून रावून तुजेरूच आमचो बावार थिरावंक आनी तुजेरूच पातयेवन जिवंक दर मिसा बेटेन तुज्या पुता जेजूचे मांस रगत तूं आमकां दिताय. तुवें दिल्लो हो गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आनी थोड्याच वेळान जेजूच्या मांसा रोगतान बदलतलो आनी आमचें ओत्मीक जेवण खाण जातलो. बावार्थान जेजूक आमच्या काळजांत शेवून पिडिवंत आनी गरजेवंताच्या मोगान, हुस्क्यान आनी दोळ्याच्या जिवितांतल्यान वाडचे आवडे ह्या दाना बरोबर तुका उबारता.
म्हज्या भावांभडिनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपरविदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतींतून आमच्या हातान घालताय. तुजे पोदबेन बदलताय आनी आमचे सोडणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपरविदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरां व्हडत्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जुआवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे पोरबेक संतोसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोलीं. ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर दरबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. स्वर्गी तुका सोयसो सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. स्वर्गी तुका सोयसो. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूढ परगटुया. आमी समोरता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिबिताचो उंडो आनी सरवणीची काल तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासतां. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म सायबा, सिमिया आमच्या आदारी बिस्म सायबा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वास धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां आनी तूं एस्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरझडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची किरीत भाशेन ह्या भलायकी केंद्रान वावुरतेल्यांची दया कर आनी तांची तुजो किरीत आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतां. आंखवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्योन जुझे तिजो पोती भाग्यवन धर्मदिता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या वावरांतल्यान आनी मोगा सेवेंतल्यान आनी आमी देवाचे मोगाची गोवाय आमी जावंक ताचीच बरी खबर दुसऱ्यांक आमी परगटूंक जेजूनच शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेतावन ती आमचेर सोबती आनी खास सडिना जावं पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो जेजू आमचो सोडवंडार जो देवाचो मोग घेवन आमचे मदें आयला आनी मोगा सेवेंतल्यान ताणें आमकां मोगा सेवेची देख दवरल्या. ही आमच्या सुमयाच्या जेवणान वांटो घेतिली आमी सगलीं जावन आसांव सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
बाप्पा, आमच्या जिविताचेर तुजो आशिर्वाद फावो केल्ले खातीर आनी आमी चिंतून नासलोले बरेपणांनी आमकां बोलले खातीर तुका दिनवासतां. तुवें हे भलायके केंद्राक सरभोंवती भेदभाव करिनासतना एकवट एकचारान जियेतल्या मनशाचो वेडो घातलाय. तुवें आमकां कुटुंब, इश्टमित्रां आनी सांगाती वावराड्याच्या यू हॅव गिवन अस फॅमिली, फ्रेंड्स एंड वावराचे स्वातेर भाव भयणां दिल्यात जी दर दिसाक आपले बरे उतरां आनी कोण्यांनी आशिर्वाद दिवंक आमचो वावर उमेदीन आनी सेवेच्या मोनान करूंक वावरांतल्यान तुजी स्तुती आनी मोहिमा फाकूंक उर्बा दितात. दिनवासतां बाप्पा, हे दिनवासनेचे मीस भेटयतल्या आनी देवाच्या उतराच्या मोडण्यांतल्यान आमचो भावात खोलावूंक आदार दिल्ल्या फादर थॉमस लोबो कोयराक आनी सगल्या हे मिसांक वांटो घेतलोले पासत हे दिनवासनेचे मीस संबरंबूंक आमकां हे भलायके केंद्रांक वावुरतल्यांक एकठांय सांबाळले खातीर तुका आर्गां दिता. आमचे अवघड परिस्थितीन तूं आमच्या सांगाताक आसा आनी बरेपणान चलूंक आदार दिता. तुजें आसणें सोबार तरेन दाखोळ करूंक आमचे थंय उलयता खेरीतपणी ह्या भलायके केंद्रान भेट कोत्तल्या वेगवेगळ्या तरेच्या मनशांक गोजा वरवीं जी बरेपणान आनी देण्यांनी तूं आमकां दिताय, तेच बरेपणान आनी देण्यांनी मनशांक पावूंक आनी आदार दिवंक आमकां तुजी कृपा आनी घोटाय दी. मोगाळ्या बाप्पा, जिविताच्या देण्याचो आशिर्वाद दिवं हे भलायके केंद्रान वावर करूंक निर्मिल्ले आनी वरसभर आमकां राखली आनी सांबाळल्या खातीर उपकार आठयता. मागण्यांतल्यान आमी सदांच तुका दिनवासूंक आनी सांगात अणभवूंक दयाळपणाच्या कोण्यांनी आनी निस्वार्थीपणान सगल्यांक एक सारकी सेवा दिवंक आमच्यो वावराची जबाबदारी पाळूंक शुभ वर्तमान परगटूंक आमकां तुजी आदार मागता. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. बोवडत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या पवित्र गुटान आमी वांटो घेतला देखून आमकां तुज्या भुरग्यांक निरंतरी राख आनी सांबाळ. मोगान आमी तुका खालती राव अशें कर आनी परी आत्म्याचें आनी कुडीचें तारण सुबामपणान आमकां मेळोवन दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. मोगाच्या बाबडीनो, हे मिसाचें बलिदान तुमच्या सांगात भेटोवंक म्हाका असो एक मेळ्ळ्या खातीर देवाक हांव आर्गां दिता आनी असो एक घेवन तुमकां तुमचे सेवा जी ह्या घरांत तुमी दितात, ह्या केंद्रांत तुमी दितात, ताजी हांव तुस्त तोखणाय करता. वी एप्रिशिएट all that you are doing in this house of service to the sick, to the poor, that you render with so much of love, with so much of dedication and with so much of selflessness. May God bless you. तुमच्या वावराचेर देवान आशिर्वाद घालूंक, तुमच्या वावरांतल्यान जायत्यांक देवाचो मोग अणभवूंक ती पावूं ही आमची आवंडी आनी मागणी. And since we are on the threshold of the celebration of the birth of Jesus, I take this opportunity to wish each one of you a very happy and a blessed Christmas. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Shout a gift
संसार सगळो